मुखेल वोड वचात शुवर्तमान पोरगोट कोरात. नियाळाक आदार. एक पोंगोड सांजेचो सोदांच एका वराक मेळटालो, पूण दुसऱ्यांच्यो चाडयो करपाची तांकां संवय जावन गेली आनी हेंच तांकां केन्नाच स्पोश्ट जावंक ना. एका दिसा तांच्या एका वांगड्याचे दोळे उगडटात आनी तो कोणेय दुसऱ्याचें वायट सांगल्यार तांचें बरें सांगूंक लागता. सोगलीं अजापतात आनी ताका नाकारतात, पूण आखरेक ताची बरी कोरणी आपणायतात. आयच्या शुभ वर्तमानांत दोन सोतां आमच्या दोळ्यां मुखार दवरूंक जातात. पयलें, देव आमचे लागीं वाटसूर वो आस नाशिल्ल्या लोकां वरवीं उलयता, देखीक मारिया मागदालेन. दुसरें, दुबाव वो कितेंय वायट देवाक आमचे तावन पयस दवरना, देखीक शीस दुबावले, पूण तोरूय जेजू तांकां विचून काडटा. आमच्यो कोरण्यो आमच्या जेजूक पोरगोट्टल्यो जावंक गरज. आमी कितलींय पातकी जावन देवाची काकलूट आनी दोया मोया सोदांच मनशांक फावो जाता. जितलो आमचो विस्वास आमच्या देवाचेर, तितली आमची व्हड पोरगोटणी. आमच्या चालत्या जिवितांत देव आमकां आपयता. आसात काय आमी तयार? म्हजो ताराव, जेजूक चिटकून रावून ताचो पोरगोटणार जावंक वावुरतलो.